आदमी पार्टी यांचा जय असो, जय असो. आम आदमी पार्टी यांचा जय असो. नमस्कार, येवकार तुमकां आनी एका एपिसोडान GNHOG जिल्हा पंचायतीचे सध्या जे वारे आसा ते आमी ट्रॅक करता आनी वेगवेगळ्या मतदारसंघांनी वता. आतां आमी वता तो मतदारसंघ म्हत्वाचो. त्या मतदारसंघाचें नांव आसा मय आनी चोडण. महत्वाचं ह्या गजालीक लागून की सध्या ते भाजपाचो जो ZP मेंबर आसा तो रिप्रेझेंट करता ती एरिया ZP. तो चेअरमनूय जालो शंकर चोडणकर तांचें नांव. जंय गोवा फॉरवर्ड पार्टीन कॅन्डिडेट घातला, ज्या कॅन्डिडेटाचो गो हाज्या पयलीं आम आदमी पार्टीन आशिल्लो. आम आदमी पार्टीन कॅन्डिडेट घातला जाका सपोर्ट करता असो मनीस, असो लिडर जो पयलीं आर्जीन आशिल्लो. सध्या आर्जीन आजून म्हणसर एनावन्समेंट करूं ना आपले कॅन्डिडेट. एलायन्स जातले काय ना ते कळूं ना, ताका लागून काँग्रेस करतली काय ना ते खबर ना. आनी ह्या मतदारसंघात ह्याच्या खातीर म्हत्व आसा की कॅम्पेनींग ज्या ज्या मतदारसंघांनी पयलीं सुरू जाला त्या मतदारसंघाचें हें नांव, ह्या मतदारसंघाचें नांव येता की जंय कॅम्पेनींग ऑलरेडी सुरू जाल्लें आसा. आतां म्हणसर भारतीय जनता पक्षान आपलें सेकंड लिस्ट एनावन्स करूं ना आनी फर्स्ट लिस्टान मयेचें आनी चोडणाचें नांव नाशिल्लें. सो आमचे बरोबर येया आनी पळोवया मया आनी चोडण्या मतदारसंघान कितें चलता तें. रोरो फेरीचो एक फायदो तेवटेन गाडी घालप आनी हेवटेन काडप, ताका लागून परत टर्न मार करचें पडना. सो आमी पाविल्ले आसा चोडणा. हांगच्यान वतले एक्चुअली कॉन्स्टिट्युएन्सी हांगच्यान सुरू जाता चोडण आनी मये. आमी आतां वता ते कॉन्स्टिट्युएन्सीचें नांव आसा मये आनी चोडण. आनी हातून येता पंचायती. एक येता मये पंचायत, चोडणा पंचायत, शिरगांव पंचायत आनी नार्वे पंचायत. आयकलां की शिरगांव आनी नार्वे पंचायतींतले कमी वोटर्स आसा, पूण ह्या चोडणा पंचायतीन सगळ्यांत चड वोटर्स आसा. आनी टोटल वोटींग हांगा आसा ते म्हणजे 15,000 वोटर्स. सो 15,000 वोटर्स हांगा डिसायड करतले की कोण ZP इलेक्ट जावन येतलो तो. आनी तेजे पयलीं सद्या आमी एक सगळ्यां खातीर ही पब्लीक सुचोवणी की कालूच सांगलां की SIR आनी पयलींचो रोल हाज्या मदीं कांयच संबंद ना. तुमी ZPक मतां मारता आसतना पयलींच्या रोलाच्या प्रमाणेच मतां मारची पडटलीं. सो SIRान नांव ना, अमक्यो SIRान अमक्यो नोटीस आयल्या म्हणून तुमी मतां मारपाक फाटीं फुडें सरूं नाका आनी व्हडा प्रमाणान मतां मारा. आनी आमी आतां मेळटले आम आदमी पक्षाचे जनरल सेक्रेटरी ऑर्गनायझेशन श्री कृष्ण परब हांकां. आनी वेलकम. थँक्यू. तुका मायक लायता. यू आर ऑलरेडी ऑन रिकॉर्ड म्हणटा तसो. हांगा एक बारीक पळयलें आमी. ओके, तुजी बाय द वे वाटेर येतना वर्कर दिसती पडले. या चलत या चलत उलयत वता आमी. हांगा एक बारीक पळयलां आमी सद्या तुमचें कितें एक्सचेंज ऑफर चल्लेल्या भशेन. आम आदमी पक्षाचो मनीस गोवा फॉरवर्डान गेला आनी ताजी बायल कोण कॅन्डिडेट जाल्ली आसा. RGPचो मनीस आम आदमी पक्षान आयिल्लो आसा आनी सद्या आम आदमी पक्षाची सगळी धुरा हांगा सांबाळटा. एक्सचेंज ऑफर म्हणपाक शकना, एक ऑपॉर्च्युनिटी म्हणपाक शकता. सगळ्यांक आपली एक ऑपॉर्च्युनिटी जाय आसता. जो मनीस आतां आमच्या आम आदमी पार्टींतल्यान ऑपॉर्च्युनिटी आसा म्हणून जेन्ना हांव खंयच्यान तरी एका पक्षांतल्यान भायर सरलो, एक ऑपॉर्च्युनिटी बरी आसा म्हणून हांव ह्या पक्षांत येयलोलें. ह्या पक्षान हांवें काम स्टार्ट केलें. आतां जेन्ना आमच्या पक्षांतलो जेन्ना हांव येता तेन्ना खंय तरी ताका इनसेक्युरिटी जाता अशें म्हाका दिसता. आनी त्या इनसेक्युरिटी खातीर तो खंय तरी दुसरे कडेन वता आनी तो थंय ऑपॉर्च्युनिटी ग्रॅब करता. तितून कांयच रॉंग ना. हांवें तशें पयलींय म्हटलां आनी तेजेर हांचे कमेंटूय करूना की सगळ्यांक बेस्ट ऑफ लक. सगळ्यांनी आपले प्रचार करचो, सगळ्यांनी आपलें काम करचें. फायनली गांवा खातीर कितें तरी बरें जावपाक जाय हो एम सगळ्यांचो आसपाक जाय. आनी त्या हितून आमी आमचें काम चालू आसा. आमी ऑलमोस्ट आमचो चराव आयज
फाल्यां दनपार मेरेन आमचो चोराव फूल भोंवून आमचो कंप्लीट जातलो. हां मागीर आमी मयां वतले. आमचो शिरगांव आनी नार्वे फूल कंप्लीट जाल्लो आसा. जशें दुसरे लोक सांगता तशें न्ही आं. एक बूथ हांगासरलो एक बूथ थंयसरलो तशें न्ही. आमचो कंप्लीट यो जाल्लो पात्रा आसा. यो. हय ओके सो आमचो मायकल डिमेलो या हाय जी वायफ जी आसा ती आमच्या ती कॅन्डिडेट कॉन्टेस्ट आसा. ओके. अंकल कसो आहा वखदा चालूच चेडो मायकल हा न्हू बरो मानसा वयता हय येयला तुज्या ब्लेसिंगाक कित्याक येयला बायलेक इलेक्शनाक वचून एक फावट बायलांचो बायल कॅन्डिडेट ओके आम आदमीचो झाडू सिंबॉल हो कॅलेंडर आनी दुसरें म्हणल्यार आमी एक क्लिनीक ओपन केल्लें आहा चोडणान डॉक्टर फॅसिलिटी आहा फ्री चॅकअप बीन फ्री आसता मेडिसीन प्रोवायड फ्री करता एवरी डे 10 to 6 ओपन आसता संडे क्लोज आनी तुका तर येवपाक जायना पयस डिस्टंट तूं एक फोन मारून आमकां कोणाकूय सांगीत जाल्यार आमी गाडी धाडटा तुका घरा लागच्यान पिकअप करता व्हरता चॅकअप करून हाडून घरा लागीं ड्रॉप दिता केन्नाय कितें आसा जाल्यार सांग आमी आहा तुजे भुरगे फुडें सरलेले आहा तुमचो व्हडल्यांचो आशिर्वाद जाय तुमचो आशिर्वाद ना जाल्यार आमी कांयच ना तुमच्या ब्लेसिंग आनी आशिर्वाद जाय ओके या थँक्यू. एक म्हणजे हांगा विमन दवरलेले तेजेर तुका ऑब्जेक्शन आशिल्लें काय बाय रोटेशन बाय प्रॉपर आयलें अशें दिसलें तुका काय यू थिंक की हांगा रिजर्वेशन हाज्या खातीर केलें की कोणाक अडोवपा जाय म्हणून हांव केन्नाच न्ही अशें रडपाच्यो गजाली करत ना. ना जे कंप्लेन परिस्थिती करिना फुड्यान आसा आमच्या तेजेर आमकां फुडें वचपाक जाय तेज्या त्या परिस्थिती प्रमाणे आमकां काम करपाक जाय हो म्हजो पयलीं पासून एम. आतां रोटेशनान येयलें आनीक कितें येयलें तें खरेंच उलोवपाची म्हाका गरज ना. हांगा आमचो जो मायकल आसलो तोच आमचो मेल जालो जाल्यार तो आमचो कॅन्डिडेट आसलो हय आनी जेन्ना वुमन जालें तेन्ना आमी सगळ्यां कडेन उलोवन तेजीच वायफ जी आसा तांकां आमी फुडें सपोर्ट केला आनी तिका सांगलें की तुमी आमची कॅन्डिडेट हें करपाक रेडी आसा तेणी म्हटलें की आपूण रेडी आसा सो ती आमची कॅन्डिडेट जाली. सो हितून म्हाका काय हें करपाक जाय दोनूय हितून आमकां काम करपाकूच जाय आनी आमी काम करता. ओके. दुसरें म्हणजे आतां गो फॉरवर्ड पार्टी तांणी आपलो कॅन्डिडेट अनावन्स केला आनी ते दे आर ऑल्सो ऑन द फील्ड. काँग्रेसचे अजून कांय कळुना एलायन्साचे सद्या. BJP मोस्टली आज आमी उलयता तेन्ना सोमार सकाळचो सांज म्हणसर लिस्ट येतले सो हेजे फुडें मातशें टफ जातलेशें दिसना तुका हें हांव म्हणटा टफ जावपाकूच जाय. टफ जायना जाल्यार प्रचाराक आनी इलेक्शनाक मजा येना. अजून सद्या पळोवपाक गेले जाल्यार चोडणान आमीच दिसता. आमी हांगाच आसा अजून आमी मयान वचूंकच ना आमी हांगाच आसा आमीच दिसता सगळ्या. सो आनीक कोण दिसत हांव म्हणटा येया काम करा कित्याक तें कॉम्पिटिशनूय दिसपाक जाय. गो फॉरवर्ड येवना हांगा गोवा फॉरवर्ड म्हाका दिसता एकूच दीस कितें तेंच्यांनी माडेलान स्टार्ट केलो पण तेच्या उपरांत म्हाका काय तें दिसूना. काल खंय केली तांणी काल तेंच्यांनी मया केल्ली. मया केली मया खंयचे तरी एक मया म्हणटाले ते आम आदमी पार्टी दिश्टी पडना म्हणून हेच्या उपरांत थंयच वतले न्ही आमी. ओके RG वाले कितें म्हणटा RGP ते RGPच सांगू शकता. तूं सांग तुजे फ्रेंड RGPतले हाडले तुवें हेवटेन हाडले RGP वाले थोड्यांक तरी थोड्यांक तरी म्हटल्यार फूल जी टीम आमच्या बरोबर आसली ती म्हाज्या बरोबरूच आसा आमच्या बरोबरूच आसा. तेंच्या बरोबर एक 3-4 जाण सोडले आमच्या मया टिमींतले जे फाटल्या इलेक्शनाक RG बरोबर आसले ते 3-4 जाण सोडले जाल्यार सगळे आमच्या बरोबरूच आसा. सो टीम हाडपाची गरज ना. RGPक गरज आसा की आमच्या भितरले थंय व्हरपाची. तूं RGP नाशिल्लो पयलीं ओके तूं शिफ्टेड टू आम आदमी पार्टी ओके कशें चल्लां सांग पळोवया. ना तूं उलय आयकपा येतलें हय सांग नेटान सांग ना जाल्यार. श्रीकृष्ण आहा थंयसर आमी आसा थंयसर आमी आसा हय. ओके आम आदमी पार्टीक म्हूण असो जॉयन जावना तर तूं श्रीकृष्णाक जॉयन जाला. श्रीकृष्ण आमच्या आम आदमी कितें तरी तिवूय सेम विचार सेम आहा घराक लागून कितें तरी बरें करपाचें आहा म्हणून आमी आहा आम आदमी बरोबर. हे तुका दिसता हे तुका विचारता एक्चुअली श्रीकृष्णाकूय विचारपाची सेमी फायनल म्हणून हांगा कितें जातलें तेजेर डिसायड जातलें असेंब्लीन हय इलेक्शन डेफिनेटली फायट येस BJP वर्सीस अदर जाला वोट डिवायड जावचें ना जावचें ना. आमचे आहा ते आमचे आवतले आनी म्हाका शुअर आमच्या लोकांचेर विश्वास आसा की आमचो लोक आमकां बरे मार्जिनीन जिखोवन दितलो म्हणून. हेजेर हांव एक एड करपाक सोदता. सदांच आमी अशें म्हणटा की आमी जेन्ना कॅन्डिडेट खंयचो आसता तेन्ना आमी अशें उलयता की समज BJPचे अगेन्स्ट आसा जाल्यार अलायन्सूच करपाक जाय. हेजेर म्हाका एक बरो पॉयंट मांडपाक जाय कित्याक खूब दीस जालो उलोवपाचो आसलो उलोवपाक टायम मेळनासलो. परफेक्ट टायम आसा. ओके आतां अलायन्स म्हणटा पळय आमी आतां आम आदमी पार्टीनसून आमचो राजेश कलंगूटकार
गोवा फॉरवर्डान गेला आनी वतना तेणी कितें सांगलें टुगेदर येवपा खातीर आपूण कितें तरी करता हय आनी त्या खातीर तो आमी खंय अलायन्स करना म्हणून तो थंय गेलो आनी अलायन्साच्यो गजाली तेणी उलयले आनी तेणी पार्टी सोडली हें रिजन दिवन आतां जेन्ना हे तो उलयता जेन्ना अजून आयज पर्यंत तुमी हितून प्रेसान आसा तुमकां खबर आयज पर्यंत अलायन्स जावंक ना ना अजून जावन पण कॅन्डिडेट तेणी पयलींच कसो डिक्लेअर केलो तर सो तेजो Alliance-चो candidate म्हणटा ते. अलायन्साचो कॅन्डिडेट जाल्यार खंय कॅन्डिडेट पयलीं डिस्कशन जावपाक जाय काँग्रेसीन अजून काय जावं ना ऑफिशियल कांयच ना सो तेजो विचार असो आसा की आपूण अलायन्साचो कॅन्डिडेट सो आपल्याक सगळे मेळून सपोर्ट करा आनी आपूण जिखतलो ही तर परिभाषा अलायन्साची आसा तेतून आमी ना आनी ती म्हाका दिसता करून फायदोच ना कित्याक सगळेच जाण करपाचें करतले सो फायनली सगळेच जाण 4-5 कॅन्डिडेट तर मागीर एट द लास्ट मुमेंट म्हाका 4-5 जाणांच्या अगेन्स्ट वचपाक जाय जाल्यार हांव आयच्यानूच तयारी करता न्हू ते 4-5 जाणांच्या अगेन्स्ट वचपाची पण आतां BJP कितली स्ट्रॉंग आसा म्हणटा तूं हांगा BJPचो फाटल्या फावट झेडपी आसलो न्ही सो तेजेर आतां कितले आमी कशें कमेंट करपाक शकता कितली स्ट्रॉंग आसा ती फाटल्या फावट तांचो हांगा झेडपी आसलो आनी हे फावट तांचो पडटलो इतलेंच सांगपाक शकता आनी कोण अजून कळुना तुका तरी पडटलो म्हणटा 100% तेंचे कडेन अजून कॅन्डिडेट ना म्हणून कालच्या लिस्टान तेंचो हे ना न्हू खूब कॅन्डिडेट आसा एक्झॅक्टली तेंचे कडेन खूब कॅन्डिडेट आसा म्हटल्यार झेडपी ह्या कोण कॅन्डिडेट बसतलो तो तेंचे कडेन अजून ना न्ही तेंचे कडेन खूब कॅन्डिडेट आसा खूब कॅन्डिडेट जावपाक सो तसो एनीवेज आमी तेंचेर कमेंट करचें न्ही पण हे फावट पडटलो शुअर पडटलो म्हणटा 100% पडटलो ओके आनी कॅम्पेन कशी चल्ला तुगेली डोर टू डोर सारकें सद्या आमी फर्स्ट फेजानूच आसा आमी डोर टू डोरानूच आसा आमी जेन्ना कॅन्डिडेट आउट करपाचो आसलो तेच्या पयलीं आमी सगळे जे आमचे वांगडी आसा तेंचे कडेन आमी पर्सनल विजिट्स केल्यो कॉल्स केले मेळ्ळे तांकां ग्रुपांनी मेळ्ळे इंडिविज्युअल लेवलाचेर आनी मागीर आमी डोर टू डोर स्टार्ट केलो जेन्ना आमचो चोडणा डोर टू डोर सोंपतलो तेन्ना आमचो डोर टू डोर मया स्टार्ट जातलो आनी त्या दरम्यान आमी मयाचे आमचे जे ग्रुप्स जे आसा सांजचे मेळपाचे कोणाक मेळटले पळय ते आमी ते स्टार्ट करतले ग्रूप लेवलांचेर आनी मागीर लास्टाचे 2-3 दीस आसा तो फायनल प्रचार नार्वे पंचायत पडटा दिसता नार्वे आनी शिरगांव पडटा आनी मया आनी चोडण मया आनी चोडण पडटा सो आमी डोर टू डोर आमचे शिरगांव आनी मया नार्व्या सोंपले तेच्या उपरांत चोडणा आमचे ऑलमोस्ट फाल्यां दनपार सांज मेरेन आमचे हांगा चोडण सोंपता आमचे बेगीन सोंपपाचें जालें पण आमच्या ग्रुपान आमच्या गांवान हांगा 2 डेथ जाल्यो सो त्या खातीर आमकां 2 दीस बंद दवरचें पडलें आनी आमच्या वांगडचेच भुरगे ते पयलींचे ओके सो त्या खातीर आमी बंद दवरले 2 दीस चोडणान आनी त्या खातीर आमी दुसरे कडेन केले सो ह्या खातीर आयज फाल्यां पर्यंत आमची डोर टू डोर सोंपतले तेच्या मागीर फुडल्यो ज्यो प्रचाराच्यो धुरो आसा पळय त्यो ओके आमचो एपिसोड ऑन एअर जाता म्हणसर डोर टू डोर सोंपलेले आसतले सो आमी सद्या वील जॉइन देम फॉर कॅम्पेन पळय तरी कशी कॅम्पेन करता ते हाव डू यू कन्विन्स समवन लेट मी सी हाव डू दे कन्विन्स हिम टू वोट हेवटेन वताले तुमी ना आमी अशें वताले ओके ओके कितें केलां तें यो मरे हांगा यो मरे कितें कितें केलां राय तुका लायता तूं वर्कर मरे आम आदमी पक्षाचो हें कितें आसा सांग पळोवया पॅम्पलेट भाजपाचा भ्रष्टाचार भाजपाचे गुंडाराज गोव्यातील घराणेशाही आम आदमी पक्ष आहे वेगळा तुमच्याकडे पर्याय आहे आहे असा कोण आम आदमी पार्टी तू वर्कर मरे तू करपाय सगळें श्रीमती पेपट मायकल डिमेलो ओके एका वळखता कोण केजरीवाल ओके वो कृष्णा आनी वो मायकल जालें आनी आतां हांगा कितें केलां पळय कॅलेंडर कॅलेंडर फुडल्या फुडल्या वर्साचो वर्साचो कॅलेंडर आतांच वाडटा तुमी आमकां दिवना मरे तुमी घ्या न्हू ओके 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 सो दीसभर कितले वरां भोंवता तूं आतां सकाळच्या सकाळी आमी अशे 9:30-10 बीन तरी स्टार्ट करता आनी सांजचे 6 मेरेन सांजचे 6 पांय दुखता हय मागीर परत सुरू करता मरे पुढून हय दुसऱ्या दिसा हय ओके हो कॅलेंडर 26 न्ही हय 26 बरें जालें आतां आनी रावपाची गरज ना वर्स सोंपता म्हणसर चल बरें मायकल
चोडणमय मतदारसंघाचे फाटले जर रिजल्ट पळयत आनी आतांचे पळयत जाल्यार तुमकां कळटा की गोंयचें राजकारण कशें चेंज जाता. फाटल्या फावटी प्रेमेंद शेट झेडपी खातीर ह्या मतदारसंघांतल्यान इंडिपेंडंट उबे राविल्ले आनी ते पडिल्ले, ते सेकंड आयिल्ले. जाल्यार शंकर चोडणकर जे भाजपाचे आशिल्ले ते हांगच्यान निवडून आयिल्ले. आयच्या क्षणाक जेन्ना टिकेटी डिसायड करता तेन्ना प्रेमेंद शेट हे आमदार आसा BJPचेर आनी ते डिसायड करतले की कोणाक टिकेट दिवपाची. सो फ्रॉम कॉन्टेस्टींग टू अ किंग मेकर प्रेमेंद शेटांची भुमिका हांगच्यान थंय म्हणसर पावल्या. सध्या ह्या मतदारसंघाक रिप्रेझेंट करता शंकर चोडणकर. ते फाटल्या फावटी जिखून आयले आनी ताचे उपरांत जेन्ना टेन्युअर जालें, सद्या आतां जेन्ना टेन्युअर जालें तेन्ना ते इवन चॅरपर्सन ऑफ नॉर्थ गोवा जिल्हा पंचायत जाले. देन ही हॅज टू स्टेप डावन आनी ताचे उपरांत धाकू मडकयकर सद्या आसा चॅरपर्सन, तांणी टेक ओवर केले. आमी तांकां मेळपाक आयिल्ले आसा आनी एक बारीकशी मुलाखत घेतले. सद्या इलेक्शनाचे पल्स कितें आसा ते जाणा जावन घेतले. देव बरें करूं. तुमकां मायक लायता हां. सो सद्या आमी उलयतात म्हणसर तेन्ना म्हणसर भाजपाचे सेकंड लिस्ट येवना आनी आजून कोणाक खबर ना हांगा कोणाक. आनी हांगा महिला जाल्ल्या कारणान सद्या महिलांचे कोणा तरी कॅन्डिडेचर मेळटलो वो रिटेन करपा खातीर हो सीट डिफिकल्ट दिसता तुमकां. कारण आतां गोवा फॉरवर्ड पार्टी आसा, आम आदमी पार्टी आसा. तशें डिफिकल्ट अशें म्हाका तरी दिसना, पण इलेक्शन हें सदांच डिफिकल्टूच आसता. पण तसो म्हणजे चड कश्ट घेवचे पडटले अशें तरी म्हाका दिसना. कारण आमचें काम जें आहा तें BJPचें काम चालू आसता. आतां उमेदवार आजून ठरलेलो ना. महिला जाल्ल्या कारणान मातसो हें जालो. कित्याक पयलीं जे हें आसलें ओपन आसलें तेन्ना अशें जातालें की हें जातालें अशें बेगान जातालें आसलें डिक्लेरेशन. पण महिला जाल्ल्या कारणान महिलेचो हें शोध चालू जालो आनी आमच्या ह्यो खूब महिला आसल्यो ज्यो इंटरेस्टेड आसल्योय बी. पण तितूनसून शॉर्ट लिस्ट करून हें जालें. हें जालें आतां पक्षा कडेन 1-2 नांवां दिल्या, तेंच्या भितर जातलें. पण अशें न्हू की उमेदवार ना म्हणून काम कितें ठप्प आसा हे असांतलो प्रकार न्हू. कॅम्पेन चालू आसा. कॅम्पेनींग चिन्नाचेर न्हू. चिन्ह म्हटलें म्हणटकूच तेच आमचे हे उमेदवार धरपाचे आनी काम चालू आसा. तशें आतां बुथाचेर हें आहा मिटिंग्स आहा चालू आनी कोर कमिटीच्यो मिटिंगो चालू आहा. खंयसर कोणाक कितें कितें करपाचें, कोणी खंयच्या बुथार वचपाचें, हें सगळें आमचें स्ट्रॅटजी थरलेलें आसा. त्या खातीर तितलें हें व्हडलें हें म्हाका डिफिकल्ट वयतलें अशें दिसना. पण तरी आसतना कितें आहा, लढाई आनी निवडणूक ह्यो अशे 2 गोश्टी आहा की ज्या हितून आपूण सदांच सतर्क रावपाक जाय आनी कश्ट खूब घेवचे पडटले. एक सांगा, लास्ट टायम तुमी प्रेमेंद शेटाक हरयल्ले. हय, इफ आय एम नॉट रॉंग. ते इंडिपेंडंट राविल्ले इंडिपेंडंट आनी आतां म्हणसर आमदार आसा. हय. सो आनी ते तुमचे मागीर पॅचअप जाले नंतर. पॅचअप जालें म्हणजे कितें आहा, आमकां जेन्ना मागीर आमची 20 निवडणूक जाली झेडपीची. 20 जाल्या उपरांत हार्डली 2 वर्सां आमकां हें जालें. आमचे आमदार पयलींचो आसलो पळय तोच आसलो प्रवीण जाटये. आनी मागीर जेन्ना हें जालें 22 जेन्ना विधानसभेची निवडणुका डिक्लेअर जाली त्या टायमार अशें जालें की पक्षानूच थारायलें की हे फावटी कोणाक तरी नव्याक चेहऱ्याक हें करपाचो म्हणून. नव्या चेहऱ्याक कोणाक संदी दिवपाची अशें जेन्ना जालें त्या टायमार पक्षा तर्फे हांव झेडपी आसल्या कारणान म्हाजे कडेन विचारपूस जाली. म्हळ्यार हांवें आनी आमचो मंडळाचो जनरल सेक्रेटरी हांच्यान दोगांयनी थारायलें की आमी प्रेमेंद शेटी दीत जाल्यार हें जातलें म्हणून, जैतिवंत जातलें. निर्णय सारको ठरलो. हय, सारको म्हणजे जिखून आयले ते. आनी ते एक व्यक्तिमत्व. आतां तेंचे हल्ले झडपी हें तेंचें नशीब म्हणपाचें.
किंवा म्हाजें अशें म्हणपाचें जिखले पण जिखले पण तो सामको चड हें आसलो डिफिकल्ट असो हरोवण्या सारको डिफिकल्ट आनी त्या टायमारूच आमी चिंतलें की ह्या मनशाक जर तर आमच्या मतदारसंघाच्या विधानसभेक निवडणुकीक जर तर संद दिली आनी पार्टीन ते एक्सेप्ट केलें जाल्यार म्हाका दिसता म्हटलें हो आमचो आमदार जावंक शकता जावपाक शकता ओके रे हट ओके म्हाका सांगा प्रवीण जाटे आसा पळय आनी ते आतां सद्या कोणाक सपोर्ट करतले अशें दिसता ते सद्या म्हणजे मागीर जेन्ना तांकां भाजपान उमेदवारी नाकारली तेन्ना ते एम जी कडेन गेले पण सद्या ते एम जी कडेन आहा एम जी कडेन आसल्या कारणान आनी एम जीचे आनी बी जे पीचे टायप आहा सो ते नॅचरली सपोर्ट करतले करूंकूच जाय अशें दिसता म्हाका कित्याक तशें बंड करूं शकना किंवा विरोधा कामूय करूं शकचे ना ते अशें म्हाका तरी आत्मविश्वास आहा आनी ते बरे शांत स्वभावाचे आनी मनमेळावू व्यक्ती बरें देव बरें करूं. चोडणा सारके एरियेन सगळ्यात म्हत्वाची गजाल जी जावपाक जाय ती म्हणजे हांगचे जे गोंयकारपण आसा तें तिगून रावपाक जाय. आमी दिवाडे गेले तेन्ना होच प्रश्न आशिल्लो आनी हांगाय लोक होच प्रश्न हें करता की भायले लोक खास करून दिल्लीकार लोक येवन जे हांगा रावपाक लागल्या ताका लागून गोंयकारांची संख्या हळू हळू उणी जातली काय असो हो प्रश्न आसा. आनी आतां जेन्ना निवडणुक्यो चालू आसा तेन्ना सगळ्या राजकीय पक्षांनी एकूच उतर दिवचें पडटलें की आमची ही जी आयलँडां आसा जंय आजून म्हणसर खुबशे जागे गोंयकारां कडेन आसा खुबशे गोंयकार रावता थंय गोंयकारपण आनी गोंयकार तिगोवन दवरचें पडटलें नाजाल्यार आमगेले सुशेगाद गोंयकार म्हूण धरून हांगचे जर सगळे काडून दिल्लीकारां कडेन दिले जाल्यार एक दीस हांगा गोंयकार आमकां सोदीत रावचो पडटलो. मया मतदारसंघ आयला आनी खास करून जिल्हा पंचायतीची ही कॉन्स्टिट्युएन्सी आयली तेन्ना आमी एक फॅक्टर इग्नोर करूंक शकना तो म्हणजे रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी. श्रीकृष्ण परब RGPंतल्यान आम आदमी पार्टीन गेल्लो आसा आनी ताका लागून हांगा लिडरशीप चेंज जाल्या. आतां हांगा कोणाक मेळचें आनी कोणाची बायट घेवची हें जाणा जावन घेवपा खातीर आमी मनोज परबांक फोन मारपाचो ट्राय केलो तांणी फोन घेवना आनी इफ यू कॅन सी आमी तांकां वॉट्सॅप मॅसेजी घालून दवरिल्ले आसा. लेट अस सी इफ ही रिस्पॉन्स की आमी कोणाक कॉन्टॅक्ट करूं कोणाक मेळूं काय म्हणून तांकां मॅसेज घातली तेन्ना सद्या 3 जाल्ली आसा. सो आमी हांगच्यान शूट सगळें सोंपून वता म्हणसर जर मॅसेज आयली जाल्यार आमी RGPचें वर्जन दाखोवं शकता जर येवना जाल्यार आमचो नाइलाज आसा. चोडण मतदारसंघ आनी जिल्हा पंचायत मतदारसंघाची निवडणूकचे विशयी उलयता आसतना एका पक्षा कडेन आमी आड नदर करूं शकना ते म्हणजे गोवा फॉरवर्ड पार्टी. गोवा फॉरवर्ड पार्टीन आपलो उमेदवार जाहीर केल्लो आसा प्रचारूय सुरू केला आनी आज जेन्ना आमी हांगा आयले तेन्ना काल हांगा विजय सरदेसाय आयिल्ले हांगा व्हडलो प्रचार सभा जाली तांकां खुबशे लोक मेळ्ळे आनी आज मातसो एक डल डे आसा कारण हाजे उपरांत सुरू जातली तांच्यो बूथ लेवल मिटिंग्स. सो आमी मेळपाक आयिल्ले आसा राजेश कलंगूटकर आनी तांची घरकान्न जी सद्या कॉन्टेस्ट करता उमेदवार म्हणून गोवा फॉरवर्ड पार्टीच्या टिकेटीचेर. तुमकां थोड्यांक जांकां याद ना तांकां याद करून दिता राजेश कलंगूटकर हे आम आदमी पक्षान आशिल्ले ते पक्ष सोडून जेन्ना अरविंद केजरीवालान अनावन्स केलें की आपूण अलायन्स करचो ना तेन्ना पक्ष सोडून भायर आयले आनी ताजे उपरांत ते गोवा फॉरवर्ड पार्टीन जॉयन जाल्ले आसा. आमी मेळटले आनी जाणा जावन घेतले वॉट इज द पल्स रायट नाव ऑफ धीस पर्टिक्युलर कॉन्स्टिट्युएन्सी. नमस्कार. मातशें भितर पडटा घर तुमचें मातशें भितर आसा आनी हो रस्तो सरळ गेलो जाल्यार खंय पावता हो सामको डायरेक्ट चोडणा फेरी क्रॉस करून मागीर रेबंदर. आनी ही इवॅक्युए प्रॉपर्टी आय थिंक ही सगळी इवॅक्युए प्रॉपर्टी ही सगळी जी घरां दिसतात मग सगळी इवॅक्युए प्रॉपर्टी जाली नांवार तुमच्या कांयच ना जावंक अजून काय जावना कांयच सांग तो एक मुद्दो आसतलो सद्या हय हो कायम मुद्दो आसा झेडपीचो खरें देणे घेणे ना ना पण तरी आसा दुख्ख हें सगळ्यांकूच आसा
झेडपी असो तर आमदार असो पंच असो किंवा लोकल लोक असो दुःख हें सगळ्यांक आसा. रुलींग पार्टीच्या अगेन्स्ट सेंटिमेंट्स तयार करपाक हो मुद्दो जावपाक शकता. हो मुद्दो कायम आसा पण कशें आसा मातशें आमी भितर वचून बसुया मागीर उलया ह्या विशयाचेर. तर आमी एक्चुअली उलयताले इवॅक्यू प्रॉपर्टीचो विशय सध्या चालूच आसा. चालूच आसा तो. ओके. हय. सो सध्या आतां इलेक्शनाचे तुमी उबे राविल्ले आसा. यू आर अ प्रोफेसर DMC कॉलेज. टेल अस मोर अबाउट यू. पीपल वॉन्ट टू नो मोर अबाउट यू. तांचे बद्दल खबर आसा, तुमचे बद्दल थोडे कमी खबर आसा. Actually, I'm a teacher grade 1 in DMS Higher Secondary. हां. And I've been working for last 25 years. कितें शिकयता तुमी? माझो कॉमर्स सब्जेक्ट ओके. आणि खुबशे भुरगे म्हाजे कडसून शिकून गेल्ले आसात हां. आणि दे आर प्राऊड ऑफ मी दॅट आय एम अ टीचर ऑफ देम. फर्स्ट टायम राजकारणान? या फर्स्ट फर्स्ट टायम अशें ना. फ्रॉम द बिगिनींग राजेश वॉज देर इन द फील्ड. ओके. सो आय वॉज सपोर्टींग यू फ्रॉम द डे 1. अशें ना की हांव ताका सपोर्ट करनासलें. सो ताका फ्रॉम द बिगिनींग डे 1 हांव ताका सपोर्ट करतालें कसल्याय बाबतींत. ओके. सो पोलिटिकल फिल्डान म्हाका नॉलेज आसाच. बट एक्चुअली आय लिटरली फिजिकली एंटरिंग इनटू अ फिजिकल फील्ड इज नाव. आतां पॉलिटिक्स. येस. आपूण उबी रावलो आपूण उबी फर्स्ट रावन टायम. अशी. अदरवायज फाटल्यान Otherwise, तेंचे I was आशिल्ली. back hand for him every. इवन द लास्ट टायम असेंब्ली इलेक्शन जिल्हा पंचायत डोर टू डोर करप असेंब्लीक भोंवताली तुमी? Yes, of course. जिल्हा पंचायतीक Yeah, भोंवताली. yeah, yeah. मिटींग कंडक्ट करप. Meeting conduct करप. सो यू आर पॉप्युलर एज वॉट नाव? भाभी? No. टीचर म्हणटा. टीचर प्रत्येक मतदारसंघात एक भाभी वहिनी असता तशी. टीचर म्हणटा. Teacher म्हणटात. Yeah, they call me teacher. टीचर ओनली. ओके. तुम्ही एक सांगा, अलायन्स जायना म्हणून तुम्ही गोवा फॉरवर्ड पार्टीन आयले. हय, अलायन्स जायना म्हणून तुम्ही आम आदमी पार्टीन सोडली. हय. मागीर ती हें पळोवंक जाय, पयलीं गोवा फॉरवर्ड पार्टी कडेन उलयल्ले तुमी काय आम आदमी पार्टी सोडून मागीर गोवा फॉरवर्ड पार्टी? ना कशें जालें खबर आसा की जेन्ना हो विशय चालू आसलेलो कारण म्हजें कशें आमचे ज्यो इंटरनल मिटींग आसताल्यो आम आदमी पक्षाच्यो त्या वेळार म्हजें सदींच आसतालें की आमी युनायटेडूच वचूंक जाय. कारण कशें आसा सद्या जें गोव्यान चल्ललें आसा आनी गोंयकारांक जें जाय तें अलायन्स. कारण आमी जेन्ना लोकां कडेन उलयता आमच्या तरी गांवांत, कारण हांगासर कसो आहा गेली 20 ते 25 वर्सां जाली भारतीय जनता पक्षाचो उमेदवार निवडून येता आनी लोकांची एक मायंडसेट तयार जाल्या की मयान हो भाजपात येवं शकता आनी दुसरो पक्षात येवं शकना. कारण एक कशें आसा 25 वर्सां म्हणजे लॉंग टायम तो लॉंग पिरियड आनी ती लोकांचे एक म्हणजे तकलेचेर म्हणजे नवीन जे जन्माक येयल्ले वोटर आहात पळय आतां तेंच्यान आतां 5-6 फावटी वोटींग केलें 5-6 वर्सां तेंच्यान जन्मा पासून पळयता ते BJP हांगासर आसा आनी दुसऱ्याच पक्षात ना. सो कशें आसलें की जो पर्यंत अलायन्स जायना, कारण हांव फाटले फावट असेंब्लीक लडलोलो, म्हाका सुमार 2,500च्या आसपास मतां पडलीं. परत आमचो गोवा फॉरवर्डाचो कॅन्डिडेट आसलो तेका 4,000च्या वयर मतां पडलीं. मागीर RGPचो त्या वेळाचो कॅन्डिडेट आसलो तेका 2,000-3,000च्या 3,500च्या वयर मतां पडलीं. अशें सगळें जर ओपोजिशन एकठांय केलें जाल्यार आमच्या हांगासर 17,800 मतां जातालीं आनी BJPचो जो कॅन्डिडेट निवडून आयला तेका 7,300 मतां पडलेलीं. म्हणजे 10,000च्या वयर तशी ओपोजिशनाची लीड आसलेली. म्हणजे लोक विरोधान ना अशें ना, विरोधान लोक खूब आसात पण ते डिवायड जाल्या कारणान जे नाका आसता लोकांक तें जाता. आनी मागीर लोक कितें जाता की तुमी सगळे बसले तुमच्या मदीं डिवायड जालें म्हणून ताका चान्स पडलो. आमकां अशें नाका आसलेलो तो. आमी कशें म्हणटा क्लियर मॅन्डेट म्हटल्यार कितें की 51% एंड अबाव ताका क्लियर मॅन्डेट म्हणटा न्ही. हें आसपाक जाय पूण तें हांगासर 27%चेर आसलेलें आनी 72% लोक विरोधान आसलेले. म्हणजे आमी 72% लोकांक म्हणजे खंय तरी निराशा दाखयली आमी. हें म्हाका तें पटनासलें म्हणून हांव कायम ह्या फेवरान आसलो. गोवा फॉरवर्ड कशें काँग्रेस बिंग्रेस वचपाचें ना कशें आसा खबर आसा की हांवें तशें पळोवंक गेल्यार जेन्ना आम आदमी पक्ष सोडलो तें एक थंय कारण घडलें की आमचो प्रपोजल आसलेलो की आमी आनी म्हाका तेन्ना दिसलें कितें केजरीवाल जर तेन्ना थंय येता जाल्यार एक प्रपोजल घेवन येतलें की आमी सगळे एकठांय जावया आनी स्टेजीचेर आशिल्ले ते दिसा. ऑफकोर्स आसलेलो हांव. म्हाका म्हणजे कशें म्हजें जर कमिटमेंट कसलें हांवें स्वताहून मयेची जी सभा आसलेली हांवें कंपेर केल्या, म्हापशेची सभा हांवें कंपेर, दॅट वॉज अ कमिटमेंट. पूण मागीर कशें जालें की नाच हेंचें चलात ना अशें केजरीवाल सरळ आमी जेन्ना एक कोर कमिटीन अशें बसलेले तेन्ना आमी विशय काडलो तेन्ना ताणें सरळ सांगलें ना नथींग डुईंग, वी वील गो अलोन. आनी तांचो आनी एक स्टेटमेंट आसलेलो की जर हे जर परत डिफॅक्ट जालें काँग्रेसीच्या फुटान जर BJPन गेले जाल्यार ते लोक जे सांगता आमकां तुमी एकठांय येवपाक जाय म्हणून ते आमकां बरोवन दितले काय हें समथींग. कारण कशें आसा आमकां लोकांक विश्वास हांव कशें आसा खबर आसा म्हजो एक सरळ फंडा आसा भितर की फाटले फावट आम आदमी पक्ष अलायन जाले ना, RGP अलायन जालें ना, हे सुद्दां काँग्रेसी इतकेच जबाबदार आहा ह्या गोश्टीक. कारण कशें आहा तुमी जर सादें जर कॅल्क्युलेशन करपाक पळयलें फाटले फावट आम आदमी पक्षाक पडले 6.78% मतां असेंब्लीक
RGPक पडली सुमार 10% मतां, मागीर काँग्रेसीक पडली 23% मतां, हेंचीच 40% मतां जाली. सो जे तांकां सीट मेळ्ळले, जर हेजे 2 धरले, हेचे आपले आम आदमी पक्षाचे, RGPचो 1 धरलो आनी तेंचे जर ते 16 धरले जाल्यार ऑलरेडी, आनी हे जर 40% मतां जाले 25 क्रॉस जाता आसलेले, एकठांय येयल्ले जाल्यार फाटल्या गव्हर्मेंट करपाक. मागीर हेका डिफेक्ट कित्याक जावपाक जाय? आतां कितें जालां की अजुनूय अलायन्स तुमगेले जायना. हय, ही गोश्ट सद्या अशें जाता, यू शूड नॉट बी फोर्स टू ईट युअर वर्ड्स आफ्टरवर्ड्स. फाल्यां जर अलायन्स जायना म्हजें कशें आसा, हांव तुमकां खरें सांगता की मना पासून तुमी जाय जाल्यार कन्फर्म केल्यारूच जाता. हांव जेन्ना हो प्रपोजल आयल्लो म्हजे कडेन, कारण जेन्ना हांव आम आदमी पक्ष सोडलो, हांवें चिंतलेलें की नाका आतां इतक्या बेगीन राजकारण बीन नाका, रिलॅक्सान बसपाचो म्हणून, कळ्ळें न्ही. अशें म्हज्या त्या हितूनसून भायर सरलेलो हांव. आनी इवन पक्षाच्या लोकांक सुद्दां म्हजे कडेन जे येयल्ले त्या वेळार, त्या दिसा सुद्दां म्हजे कडेन क्रूज म्हणा, रामराव वाघ म्हणा येवन बसले बरो वगत की तुजें डिसिजन फाटीं घे. हें ते म्हटलें नाका सर, म्हाका नाका, आय एम नॉट हॅपी वीथ वॉट एवर इज हॅपनिंग आनी आय वील स्टे आउट. त्या नंतर मागीर कशें जालें की हे जे लिडर आसले काँग्रेसचे म्हणा किंवा गोवा फॉरवर्डचे म्हणा, की म्हाका परत कॉन्टॅक्ट करपाक लागले. आनी हांवें जेन्ना हो विशय येयलो अलायन्स, हांवें तांकां सरळ सांगलें की म्हजो एकूच हें आसा की कोण बरें वायट हो विशय ना, BJPचे वायट किंवा आपले काँग्रेसचे बरे किंवा गोवा फॉरवर्ड हो विशय ना. सद्या जो विशय आसा तो बदल, लोकांक इच्छा आसा लोकांची की चेंज जावपाक जाय. आनी ताका लागून हांवें एक स्टेप घेतला हो. वेदर इट वील वर्क ऑर नॉट वर्क, इट इज नॉट डजंट मॅटर. पूण कशें आसा की हें जावपाक जाय, हें हांवें तांकां त्या वेळार सांगलें. आनी विजयान म्हाका सरळ सांगलें की आपली पूर्ण तयारी आसा की अलायन्स हो जावपाकूच जाय. ताजो हे शब्द आसलेले. आनी ताणें म्हाका अशें दिसलें की जे हांवें नेत्यां कडेन उलयलो त्या उपरांत अशें दिसलें की दीस पीपल आर टेकिंग द इनिशिएटीव ऑफ अलायन्स. ज्या पद्दतीन आतां सुद्दां आमी आतां उलयता 5 मिनटां जाल्ली आसा आनी सद्या काँग्रेसीची मिटींग चल्ल्या. सो मे बी एंड ऑफ दीस इंटरव्यू आमकां मेळची ना बातमी, पुणून एंड ऑफ दीस इंटरव्यू कळटलें की अलायन्स जाता काय ना जाता. सो एट दीस इज अ व्हेरी क्रुशियल टायम. ना म्हजें कशें आसा खबर आसा, कारण कशें आसा की म्हाका ज्या पद्दतीन कॉन्फिडन्स दिल्लो आनी जेन्ना अश्युरन्स आसलेलो की वी वील श्युअरली गो फॉर अलायन्स. तुमी पळयलां आसतलें की जेन्ना आपल्या दिवाळेचे पूर्व संध्येक, कळ्ळें न्ही, म्हाका एक थंयसर गेस्ट म्हणून आपयलो हांगासर फातोर्डा. वयर काडपा आशिल्लें थंय, आत काडले वयर न्ही, सगळे वयर काडले आत. हांगच्यान ऑल द वे फातोर्डा केल्ले. ना म्हाका थंय गेस्ट म्हणून म्हाका खबर नासलेलें थंय कोण येवपाचें आनी कितें, कांयच खबर नासलेलें. आय वॉज टोटली ब्लँक. म्हाका त्या दिसा ना, म्हाका फक्त तुका गेस्ट म्हणून आपयला अशें म्हणून म्हाका सांगलें गेलें आनी हांव गेलो त्या प्रमाणे. ते बी दनपारां त्या दिसा म्हाका दनपारां 1:30 सुमार फोन आयलो आदल्या दिसा. आनी हांव ओके आपयला म्हणून फुडें वचूंक जाय, कोणाक मान दिवपाक जाय. थंय गेल्या नंतर म्हाका कळ्ळें की मागीर आपले युरी, मागीर एल्टन आनी मनोज आनी हे सगळे थंय आसा. थंय गेल्या नंतर म्हाका कळ्ळें. आनी मागीर तो तुमकां सगळो एपिसोड खबर आसा मागीर कितें जालें तें. आनी त्या वेळार सुद्दां अशें जालें वातावरण आनी उलोवप जालें अशें न्हू की बाबा बेश्टें जावपाक जाय. हें सगळ्यांचें मत आसलेलें, जे आसलें थंयसर सगळ्यांचें मत आसलें. जेन्ना आमी एक इनफॉर्मल टॉक आसलेलो, तुमी तेच्या नंतर मागीर विजयागेर मेळ्ळ्या बसून आनी डिस्कस केला. हय. आनी मागीर आमी मनोजाक पोस्ट मागीर ते प्रोग्राम मनोजाची बायट आयकला आसता तुमी की मागीर आमकां एकठांय जावपाक जाय, लोकांची इच्छा आसा, हें सगळें जालां न्ही त्या वेळार. म्हणजे कशें आसलें त्या वेळा वयरचो जर तूं जर पोस्ट हें जर सगळें जर त्या उपरांत पळयलें की अलायन्स जातात, हेंच आसलेलो विशय. 100% जाता असो आसलेलो. आनी म्हणून मागीर आमी डिसिजन घेतलें की हें जर सगळें जर आमच्या जे मनान आसा तें जर घडटा जाल्यार ठीक आसा. आतां पळय, आतां तुमकां जर अलायन्स जालें सुद्दां, आमी धरया की जातलें अशें धरया, जाल्यार काँग्रेसवाल्यांक तुमकां कन्विन्स करचें पडटलें सद्या की मॅडमीक सपोर्ट करा म्हणून. करेक्ट. तुमकां सगळ्यान मोठो टास्क आसा RGP वाल्यांक कन्विन्स करचें पडटलें की मॅडमीक कन्विन्स करा म्हणून. हें मातशें डिफिकल्ट जावचें ना? कशें आसा खबर आसा की हे सगळ्यो गोश्टी गोंयांत बऱ्योच डिफिकल्ट आसा. त्या पयलीं हांव तुमकां एक गोश्ट सांगता, जर अलायन्स जालें ना, एक गोश्ट म्हणजे मुद्दाम तुमी मार्क करून दवरात, जर अलायन्स आतां जालें ना आनी हेंच्यांनी कितको अलायन्स करपाचो प्रयत्न एसेंब्लीक करूं, असेंब्लीकूय अलायन्स जावचें ना. आनी दुसरी गोश्ट सांगता, आतां जायना आनी मागीर ना जावचें. आनी दुसरी गोश्ट सांगता, ह्या सगळ्या पक्षांचे पानिपत जातले. जे पक्ष आतां विरोधान आसा न्हू, आतां जर BJP जर जिल्ला पंचायतीक जर सरकार घडोवंक शकलें, जिल्ला पंचायतीचें जें कितें आसा तें घडोवंक शकलें जाल्यार असेंब्ली गेली म्हणून समजपाची आनी हे पक्ष सोंपले म्हणून समजपाचें. कारण कशें आसा खबर आसा की लोकांक आत्तां कॉन्फिडन्स येवपाक लागलो. कारण आमी आतां 15 दिसाच्या वयर हें करता, कॅम्पेन करता, आमी लोकां कडेन वयता. लोक पयलीं कशें सांगताले खबर आसा की आमी आसा रे तुमच्या बरोबर. आतां लोक तशें सांगिना. लोक अलायन्स जाता म्हणून लोकांक कळना आनी लोक उलोवपाक लागले. जे रिएक्शन आसा तें उलोवन दाखोवपाक लागल्या की ना बदल करपाक, हे फक्त चड जालें हेंचें अशें लोक जे उलोवपाक लागल्या न्हू. आनी जर हे जर लोकांची इतकी इच्छा आसतना जर हे जर अशें जर आपल्या स्वार्थाक लागून जर करता आसत
अलायन्स जर डावलता आसत जाल्यार लोक हांकां उबे सुद्दां करून घेवचे ना सो दीस इज डू अँड डाय सिच्युएशन सिच्युएशन फॉर आय विल से गोवन्स नॉट द पार्टीज ऑल्सो पार्टीज विल फिनिश बट गोवन्स ऑल्सो विल गोईंग टू वॉट इज कॉल्ड एज म्हणजे इतकें तांकां वायट दिसतालें की कितें केलें ह्या लोकांनी आमच्या लागून. थोडे मॅडमीक विचारया कसो आसा एक्सपिरियन्स यू आर कॅम्पेनींग तुमकां एक बरें पडटा तुमी जाय जाल्यार लोकांच्या किचनान सुद्दां वचपाक शकता आनी सगळ्या बायलांक मेळपाक शकता न्ही ते तांकां करपाक मेळना. करेक्ट. आतां सद्या आमी ऑलमोस्ट 17 to 18 days जाले डोर टू डोर कॅम्पेन करता. म्हाका अशें दिसलें कितें खुबशे प्रॉब्लम आसा घरान प्रॉब्लम आसा ते सांगतात म्हाका. सो दे लिटरली कीप ऑन टेलिंग मी सो मेनी थिंग्स. आनी म्हाका अशें दिसता कितें जर हांव अशें निवडून आयलें बाय गॉड ग्रेस म्हणटा पळय देवाची कृपान जाल्यार हांव तेंचे प्रॉब्लमां आसा कितें लायक फॉर एग्जाम्पल तांचे जॉब्स एड्युकेशन ट्रान्सपोर्ट पब्लीक ट्रान्सपोर्ट खंयच्या गांवांनी ना स्कुलान वचपाक भुरग्यांक ट्रान्सपोर्ट ना जरी आतां म्हणटात घरा घरांनी व्हेहिकल आसा पूण थोड्या घरांनी आजुनूय ना. आय हॅव लिटरली सीन दॅट. सो तेंचे ट्रान्सपोर्ट अशे बारीक बारीक ग्रावंड लेवलाची प्रॉब्लम आसा ती हांव सॉल्व करून म्हाका जमता तशें हांव करून घेतलें. बट हाय लेवलाचे प्रॉब्लम आसा जशे की आमचे जमनीचे प्रॉब्लम लायक आमचे जमनीचे प्रॉब्लम जवळ जवळ व्हडली प्रॉब्लम ते इव्हॅक्यू प्रॉब्लम व्हडली प्रॉब्लम. सो म्हाका दिसता हे प्रॉब्लम आमी आमच्या एसेंब्लीन परत एकदां घालचे अशें दिसता म्हाका. एज पर माय नॉलेज म्हाका दिसता 2014 पोजेशन एक्ट हो इशू हो प्रॉब्लम म्हाका दिसता मनोहर तांणी केल्लें इव्हॅक्यू प्रोटेक्शन घातलेलें. सो तेन्ना ती गव्हर्मेंट इतकी आमच्या मया लोकां खातीर आपुलकी दाखयताले आनी ही वॉज व्हेरी अटॅच टू आवर पीपल ओवर हे मयम. पण आतांचे गव्हर्मेंट अशें दिसता की ते आमचे मयम लोकांक लक्षूच दिना पळोवनूच घेयना. विशय ते विसरले अशें दिसता. विसरले. जर तांकां करपाचें आशिल्लें जाल्यार इतक्यान करपाचें आसलें तें. आय डोंट थिंक दे आर गोना डू. सो आतां जे दिला पळय इट इज जस्ट अ सर्टिफिकेट इट इज नॉट सनद नॉट एट ऑल. जगान हांव तुका एक नोट करता जगान आय एम नॉट टॉकिंग ओन्ली इन इंडिया जगान खंयसरूच सनद ही कंडिशनल दिली वचना. आय कॅन चॅलेंज आय वाव फॉर इट. कोणी तें सांगचें म्हाका. So you are the certificate. It is only a certificate. That you are occupying this land. Yeah. Occupying in the sense कशें करता आनी ती बीन घरापुरती दिल्या. घरापुरतीच दिल्या आतां ती. आतां नवीन आतां इश्यू येयला तो आमचें घर म्हणून. आतां तेच सांगता सरकारूच सांगता की तुमी आमच्या घराक फॉर्म भरा म्हणून. सनद कित्याक दिला तर आमकां ते ती म्हणजे आतां म्हाका सांगा तुमी सनद बरोबर काय हें बरोबर कितें हें तूं फॉर्म भरचो पडटलो एनीवे. तेच आमकां सांगा तरी पयलीं बाबा सनद घेवन बसो आमी काय आमच्या घर घेवन बसो तें सांगा तरी आमकां. तें कोण सांगिना ताजेर कोणूच उलयना. प्रॉपर्टीचें कितें अरावंड जी प्रॉपर्टी आसा खूब आतां नवीन तांच्यात नोटिफिकेशन काडलां मे म्हयन्यान 2 तारखेक की पयलीं कशें आसा आमचे कडेन हांगासर न्ही तुमकां एक खरें सांगपाचें म्हणशें जाल्यार हेजेर एक व्हडली इंटरव्यू जावंक शकता की ही जी जमीन आसा ती आमच्या मयाकारांची. तेन्ना पोर्चुगीज येयले गोंयांत तुमकां खबर आसतलें की पोर्चुगीज गोंयांत येयले ते 1800 उपरांत आयले 1810च्या उपरांत आयले आनी मागीर हांगा येयल्या उपरांत तेंच्यांनी बळजबरीन आमच्या लोकांच्यो सगळ्यो जमनी काडून घेतल्यो. आमच्यो कोमिदा हात्यो बरखास्त केल्यो देवस्थानां आसली ती बरखास्त केली आनी जबरदस्तीन ह्यो काडून घेतल्यो जमनी त्या वेळार. आनी ताका मागीर बरोचसो इतिहास आसा. ह्यो जमनी तेंच्यो न्ही पोर्तुगीजांच्यो न्ही पोर्तुगीज घेवन येवंक नासलेले. ह्यो जमनी आमच्यो आमच्या लोकांच्यो आनी त्या वेळार खरें हाल करून आमच्या लोकां कडसून त्यो काडून घेतलेल्यो आसा. आनी तेच्या नंतर हांव थोडक्यान सांगता बरो इतिहास आहा मदीं भितर पूण थोडक्यान सांगता जेन्ना गोंय स्वतंत्र जालें बाकी कडेन कशें आतां ब्रिटीश जेन्ना गेले थंयसर ते ज्यांच्यो जमनी आसल्यो तेंचे कडेन गेल्यो न्हू त्यो. गोव्यानूय कांय कडेन थोड्यो जाल्यो थंयसर पूण मयान जालें ना त्या वेळार. मयान त्या पोर्तुगीज सरकारा कडेन जें कितें आसलेलें तें तश्याक तशें गोवा सरकारा कडेन गेलें. हें कित्याक जालें की त्या वेळाच्या सरकाराचो सुद्दां कितें तरी हिडन इंट्रस्ट आसलो त्या वेळार जे पयलें सरकार जालें गोंयांत तेन्ना. निमी प्रॉपर्टी म्हणून इव्हॅक्यू प्रॉपर्टी म्हण डिक्लेअर. इव्हॅक्यू म्हणजे निर्वाशीत जेका वारस ना ती इव्हॅक्यू निर्वाशीत अशें म्हण डिक्लेअर केलें. निर्वाशीत कशें जावं येता म्हणजे हे जमनीक वारसूच नासलेलो असो तेजो त्या वेळार जे सरकारान करूंक जाय आसलें तें केलें ना. तेका लागून हें मागीर तो कस्टोडियन एपॉयंट केलो आनी तें भूत आमच्या तकलेर बसलें आयज. आनी हो सरकार जो आसा तो आतां हालीं जे प्रमोद सावंत सरकार आसा पळय तो आतां हालीं गव्हर्मेंट जमीन हें करपाक लागला. दिस इज नॉट डन. आनी आतां कितें आहा खबर आसा त्याच बरोबर आतां इंटरनॅशनल लॉ कॉलेज फाटल्यान तुमी आयकलां आसतलें बोवार्डो तर लीज दिवपाचो कॉन्सेप्ट सुरू केला. आमच्यो जमनी सरकारी म्हणून हें केलो. तो एबॉल्युशन एक्ट जो आसलेलो तो जेन्नाचे माननीय मुख्यमंत्री जे आसलेले तेंच्यांनी गोवा एबॉल्युशन एक्ट जो आसलो तेंच्यांनी तो एक्ट पास करून घेतलेलो. कारण त्यो जमनी सरकार घेतलो. जर कोण क्लेम करपाक येयलो आपली जमीन म्हणून
तर ताका कंपेन्सेशन दिवपाक लागून सुद्दां 25 कोटी काडून सायडीक दवरलेले प्रोविजन केल्ले बजेटान. आनी त्यो जमनी आमच्यो आमकां लोकांक जेंचे कडेन आसा तश्यो त्यो दिवप अशें म्हणून तेन्ना थरलेलें तें. तो गेलो बाबडो, कारण तेजो हेतूय बरो आसलेलो. त्या वेळार सुभाष वेलिंगकर सर त्यांच्या बरोबर आसलेले आनी तेंच्यान मेळून हे जे सिनियर कोण आसलेले तेंच्या मेळून हो कायदो तयार केल्लो, कारण मयेच्या लोकांक तेजी मदत जावची म्हणून. हाजेर एक्चुअली एक मोठी इंटरव्यू जावपाक शकता. हांव तें सांगलें तुमकां. झेडपी पयलीं पळोवया तुमचे सध्या. पूण हो मुद्दो म्हणून आसा हेतून बायला बिला तुमचे कडेन उलयतना हो मुद्दो मांडटा तुमचे कडेन म्हणटा हय. पयलीं आमी जाग्याचे पळया म्हणटात आनी बाकीचे गोश्टी आहा ते पळया म्हणटात. सो डेफिनेटली दे टॉक ऑन दीस टॉपीक. हाजे तुमी झेडपी हाजे पयलीं मॉनिटर बी करताली काय हालींच हाजे पयलीं झेडपीचेर लक्ष बी दिताली तुमी? ही हॅज कॉन्टेस्टेड नो, सो आय वॉज वेल अवेअर ऑफ सो मेनी थिंग्स हियर एंड की झेडपीचे काम कशें चल्लां कितें चल्लां मातशें कितें अवेअरनेस आशिल्लें म्हाका. अवेरनेस आशिल्लो. सो वील एंड दीस इंटरव्यू. पुणून तेच्या पयलीं सांगता की सद्या मिटींग चल्ल्या काँग्रेसीची आनी ते डिसायड करतले अलायन्स जातले काय ना ते. होपफुली आज डिसायड जातले अशें दिसता, बट यू नेवर नो. आनी सद्या तुमी भरता केन्ना फॉर्म फायनली? आमचे जास्त करून 5 किंवा 6 तारीख जावपाचे आसा. 5 किंवा 6. आनी इन एनी कंडिशन तुमी विथड्रॉ करना? फाल्यां अलायन्स जालो हो सीट काँग्रेसीक गेलो, आरजीपीक गेलो बी तशें काय ना? ना, ते अलायन्साचेर ठरतले. जर तशें जर जालें, आमी पर्सनल हितून काय ना, पार्टी वील डिसायड. कारण पार्टी जर फाल्यां जर काँग्रेसीक गेलो हो सीट आनी जर काँग्रेसीन जर दुसरो कॅन्डिडेट घालता म्हटल्यार पार्टी वील डिसायड एज पर द इन्स्ट्रक्शन्स ऑफ द पार्टी वील गो हेड. जर आमकां सांगलें की यू विथड्रॉ, नो इश्यूज. कारण वी आर इन द इंटरेस्ट ऑफ द स्टेट, वी आर इन द इंटरेस्ट ऑफ द मयाकार, वी आर इन द इंटरेस्ट ऑफ द गोंयाकार. कांयच विशय ना. आमी दर डे आमकां इन्स्ट्रक्शन येयलें, यू आर नॉट कॉन्टेस्टिंग, डन. This is highlight of the interview actually. Highlight of all the ZP coverage right now. कारण असो कोणूच म्हणपी आमकां मेळूना की म्हाका फाल्यां जर अलायन्साचो इंट्रस्ट आसा जाल्यार आमी फाटीं सरपाक रेडी आसा म्हणून. सो दीस इज अ हायलायट. डन. इट इज इन द इंटरेस्ट ऑफ द गोवा. ज्या टायमार हांवें वर्किंग प्रेसिडेंट म्हणून आम आदमी पक्षाचो जेन्ना राजिनामा दिलो, दॅट वॉज नो एनी हिडन सेल्फिशनेस इन दॅट. इट वॉज ओन्ली विथ द इंटेंशन. जे म्हाका पटोवंक ना म्हज्या गोंया खातीर जे विरोधान जर आसत जाल्यार आय वील शुअरली स्टँड अगेन्स्ट इट. I do agree with it. Yes. Thank you. देव बरें करूं. धन्यवाद. ह्यो आशिल्ल्यो गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे उमेदवार. आनी सद्या मयान वातावरण फुडें कितें आसा तें जाणा जावन घेवपा खातीर वचुया. आनी एक पक्ष जो सद्या रूल करता, भारतीय जनता पक्ष. हांगच्यान वतले आनी वील ट्राय टू मीट प्रेमेन शेट, हू इज अ MLA ऑफ भारतीय जनता पार्टी. अनएक्सपेक्टेडली आमकां आमदार मेळ्ळे ऑन द वे. आनी तांची प्रॉपर्टी आसा श्री सातेरी दुग्ध उत्पादक केंद्र. हांगा म्हाका दिसता तुमी गोशाला केल्ली आसा. सकयल म्हणजे कितली गोशाळा म्हणजे आमी देशी गाय हाडलेले आसा. तेजे दुधा पासून आमी फायनल प्रोडक्ट तयार करपाचें आमचें प्लॅनिंग आसा. सो सद्या कितली गोय आतां आसा? थंय वचून गेल्यार जाता फुडें जाता. सद्या कितली सद्या आमी 7 जनावरां हाडलेले आसा. म्हणजे गीर गायो हाडलेल्यो आसात. हां. हय, भितरल्यो आतां 2 वियाल्ले आसा. ओके. तशी हे रेस्क्यू केल्ली गोशाळा न्ही तुमी? ना तशें हाडून हे न्हू. केल्ली? आमचें हे कशें आहा, ही जमीन जी आहा न्हू आमची, हय. हे आमचे एक 8-9 शेतकारांच्या नांवार आहले. ओके. हां. त्याच्या नंतर आमी एक संयुक्तपणे अशें एक सोसायटी फॉर्म करपाचें प्लॅनिंग केलें. हय. आनी सोसायटी फॉर्म करून आमी दूद उत्पादन केंद्र चालू करपाचो अशें विचार केलो. आनी गायी, देशी गायो हाडून आनी म्हशी तेच्या बरोबर घेवन तशें आमी तो उत्पादन केंद्र सुरू केल्लें आसा. आतां सुरवात आमी एक 7 गायांनी सुरवात केल्ली आसा. नवीन फुडें फुडें सद्या. नवीन 1 म्हयनो जालो. एकदम बलिप्रती पाडवो, त्या पाडव्याच्या दिसा आमी सुरवात केल्ली आसा. आतां हय, 1 म्हयनो. सो आमी फर्स्ट विजिटर जाले तुमच्या केंद्रान. ओके. सो इलेक्शनाचे राजकारणाचे सांगा कितें चल्लां? राजकारण बरें आसा. आमच्या मय मतदारसंघान आमकां म्हणजे भारतीय जनता पार्टी जे कार्य आनी आमच्या सरकाराच्या मदतीन जे कार्य चालू आहा, व्यवस्थीत रित्या सगळें काम चालू आसा. सगळ्या स्तराचेर लोक हॅप्पी आसा. आनी आमकां इलेक्शन म्हणजे हो इलेक्शनाच पुरते आमी वयता असो भाग कांयच ना. आमी आमच्या कार्यकर्त्यां कडेन, आमच्या मतदारां कडेन सदींच मेळप आसता चालू आमचें. त्या संदर्भात आतां इलेक्शन केन्ना येयलें
ते 20 तारखेचे फाल्यां सुद्दां येयले जाल्यार आमी तयार आसतले. जिल्हा पंचायतचे इलेक्शन बायल एक रिजर्व कॅटेगरी जाली बायलाची, हय सो तुमकां डिफिकल्ट जालो उमेदवार सोदपाक काय ना आशिल्ले तुमचे? आमचे कार्यकर्ते खूब आसता न्हू. हां हय कार्यकर्ते म्हणजे स्वता महिला कार्यकर्ते जेन्ना आसता हां तेन्ना आमकां डिफिकल्ट अशे कांय विशय नसता. सगळो महिला कार्यकर्ते महिला मोर्चांतल्यो कार्यकर्ते आसता. तितूंतल्यात एका महिलाक आमी आतां नांवां धाडलेलीं 5 नांवां. भितरले खंयच्यान बरें आहा ते सोदून काडटले. करून फाल्यां म्हणजे आज आमी शूट करता तेन्ना फर्स्ट लिस्ट एनावन्स जावन एक दीस जाल्लो आसा आनी ताणें पक्षान सांगलां की फाल्यां सेकंड लिस्ट एनावन्स करता अशें म्हणून. हय हय प्रेशर बी काय ना दिसता ना ना तसो प्रेशर काय ना. ऑपोजिशन पार्टी म्हणटा आमी अलायन्स करता हांगा आनी सगळे एकठांय जावन सामके आसूंक वर्सीस शकता. भारतीय जनता पार्टी करता. तशा एलायन्साचे तेंचे आसतलें न्हू कितें प्लॅनिंग कितें तेंचें. तुमकां भंय दिसना? ना म्हाका भंय काय दिसना. सिटींग बीजेपीचो हें आसा हांगा. हय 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 दोनूय जे आमकां मतदारसंघ लागता म्हणजे मय आनी कारापूर सरवड हे दोनूय म्हाका मतदारसंघ 2 झडपी लागता. एक आतां उलयता आसतना आमी उलयतना चोडण आनी मये हो सेपरेट. हय म्हणजे हो मय जिल्हा पंचायत सदस्य हो 4 पंचायतींचो आहा. हय नार्वे शिरगांव मय आनी चोडण हय 4 पंचायती आनी ते सायडीचो आमचो कारापूर सरवड जिल्हा पंचायत सदस्य जो निवडून येता तो 4 पंचायती म्हणजे 1 मावळिंगा कुडचिऱ्या पिळगांव हय कारापूर सरवड आनी कुडणे जो भाग आहा हो ऑनरेबल सीएमाची कॉन्स्टिट्युएन्सीतली एक पंचायत आमकां आसता. ओके म्हणजे तुमकां साखळे कॉन्स्टिट्युएन्सी एक कॉन्स्टिट्युएन्सी तेंची ते पंचायत जी आहा ते तो क्षेत्र आमकां लागता. तो लागता. हय झेडपीक तशें व्हडलें पावर ना पूण तुमकां दिसता की सद्याचे जे तरेन झेडपीचे विशयाचेर हें चल्ला राजकीय घडामोडी चल्ल्या मातशें चडूच जाता अशें दिसना तुमकां? सगळे पॉलिटिकल पार्टीज प्रत्येकाक कशें आपूण खंय तरी फुडें सरचो आपूण हायलायट जावचो किंवा समाजकार्यान आनी राजकारणान फुडें येवचो अशी प्रत्येकाक उमेद आसता न्हू. आनी त्या संदर्भान आपले कोणी एफर्ट्स आहा ते घालता आनी आपली क्षमता दाखयता अशा तरेन येतात न्हू फुडें. फाटले झेडपीक तुमी इंडिपेंडंट उबे आशिल्ले आनी यू लॉस्ट द इलेक्शन. हय आनी ह्या झेडपीक तुमी डिसायड करता कोण टिकेट दिवची. योगायोगाची की बात आहे जाल्यार गोश्ट न्हू. आनी जो मनीस निवडून आयलो सद्या तांकां घेवपा मेळना कारण इट्स अ विमन. हय ह्युमन रिजर्वेशन जालां म्हणून तांकां तेंच्यांनी हें केलें न्हू. ओके सो तुमचे आपले आसा फेवरेट कोण उमेदवार भितर काय पांचूय फेवरेट? 5 नांवां दिल्लीं म्हणून मागीर पार्टीन कितें केलें थोडेशें लिमिटेशन दवरलें. अमुकूच पंचायतीचे तुमी ह्या फावटी दिया त्या हितून फिल्टर जावन मागीर 3 नांवां उरलेलीं आसा आतां. 3 नांवांचे ते आतां डिसायड करतले. आमी तांकांच फ्रिडम दिल्लें आहा वीच इज द बेस्ट हे तुमी डिसायड करा म्हणून. तिनूय आमचेच कार्यकर्ते आसा. खूब कडेन आतां हें ओल्ड बीजेपी वर्सीस न्यू बीजेपी जाल्ली आसा. हांगाय आसा मयात ना तशें आमच्या हितून काय मतभेद तसो काय ना. 25 वर्सां राज्य करप म्हटल्यार खूब 25 वर्सां भाजपा हांगा हें करता. हय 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 आनी तशें कामूय केल्लें आसा ह्या मतदारसंघा खातीर. म्हणजे जितलें काम आमच्या पक्षाच्या सरकारान केलां पळय मया खातीर तितलें आनीक खंयच्याच सरकारान करूंक ना. ही एक आमकां मजबूत हें आसा आमची. म्हणून तरी आमच्या ह्या मतदारसंघाचेर मजबूत पकड दवरलेली आहा. ह्या इवॅक्युए प्रॉपर्टीचे तो विशय आहा न्हू तो कोरोना म्हणटा काय फक्त ना. हे लोक आतां कितें उलयले न्हू ते आमी कशें एक्सेप्ट करतले. हे फक्त सर्टिफिकेट दिला सनद दिवना न्हू म्हणटा. सनद हीच जी सनद दिला न्हू तो एक व्हडलो वॅलीड डॉक्युमेंट. प्रोविजनल सनद. प्रोविजनल सनद ती जातले. फक्त घरावयलो हक्क दिला म्हणटा जाग्यार. बरोबर आहा ना जाग्या वयलो सनद दिवपाक लागून आतां हें चालू आहा न्हू मेजरमेंट आतां घरून घेवन गेल्ले आहा सरकार. आतां तेजे मोजमापणी जाल्या नंतर आतां परत तेजे सनद दिवपाचें हियरींग घेतलां आतां सुरू जाल्लें आहा हियरींग. तुमी हांवें स्वता जेन्ना हें हातीन घेतला ताबो घेतला पळय आमदारकीचो तेन्ना आमी एमेंडमेंट हाडले ह्या कायद्यान. म्हणजे पयलीं आमकां 3 डॉक्युमेंट मागताले घराचें अस्तित्व दाखोवपाक लागून. तेन्ना त्या कायद्यान एमेंडमेंट हाडून एका डॉक्युमेंटाचेर तेणी ते आपले प्रस्थापीत जो घर आहा ते प्रूफ दाखयत दिल्यार ते सनद तुका मेळटा अशे तरेचे एमेंडमेंट हाडले. पण आतां हो विशय सोंपतलो केन्ना सो दिसता तुमकां? आतां ऑलमोस्ट घरांचे सगळे विशय सोंपलेलो आसा. प्रोविजनल सनद मेळ्ळें. प्रॉपर सनद ना. प्रॉपर सनद मेळपाक लागून आमकां जें कितें करपाक जाय तें सरकार आतां करता न्हू.
आता म्हजे घर स्किमी अंडरय म्हणटा ते तुमी एप्लाय करा आनी तेवटेन सनदूय दिता सो दोनूय म्हणटा क्लॅश. म्हजे घर योजना जी केल्ली आहा न्हू ते कशें आसा आमच्या गोमंतक लोकांचेर पळय टांगती तलवार हायकोर्टाचे हें आसतालें बंधन आसतालें की जे अनऑथरायज स्ट्रक्चर आहा ते डेमोलिश करचे म्हणून ही वचत त्या जाग्याचेर अशेंच जाता तें. हे सांग म्हाका इवॅक्यूचे आमच्या भागांत हो एप्लिकेबल नासतालो विशय. म्हजें घर. हय म्हज्या घरा हो आमच्या हांगा नासतालो पण आतांच्या स्किमीच्या अंडर आमचो घर आहा पळय हे ह्या स्किमीन सुद्दां जर आमी एप्लाय केले ते स्किमीक जाल्यार ते आमकां व्हेरी वेल आमचे सनद ही मेळ्ळीच आसा. सेकंड क्लास आमकां दिल्लीच आसा पण तेजें रुपांतर जें आसा न्हू तें आनीक बरें जातलें. सो घराचेर हक्क मेळटलो म्हणटा 100% आमच्या घरांचेर हक्क आमकां मेळ्ळोच आसा. विरोधकांनी कितलेय जरी गजाली सांगल्यो म्हजे घरा अंडर परत कितें एप्लाय कर म्हणटा तर तांकां एप्लाय केले न्हू जाल्यार वायट न्हू. जे कितें अधिकार आमकां मेळपाक जाय आसले आतां घर बांदप म्हणजे एखाद्या मनशाक ती जमीन पयलीं कन्वर्ट करून घेवची पडटा. हो प्रोसिजर आसा. एक ऑर्चेड जमीन आसलेली ती एनी जाल्यार ताका TCP परमिशन दिता. इतले जे प्रोसिजर आहा न्हू ह्या हितून कट डावन जाता. ह्या म्हजे घर योजनेच्या अंतर्गत समजा आमी घर आमी रजिस्टर केलें आनी हे सगळे प्रोसिजर जर करूंक ना आमी जाल्यार डायरेक्ट ह्या प्रोसिजराक आमकां फायदो ते जाता. जालें म्हाका तुमी इवॅक्यू प्रॉपर्टीचें सांग. हांगा जेन्ना आमी भोंवले तेन्ना आमकां हें लक्षात आयलें म्हणून तुमकां विचारता कारण तुमी आमदार म्हणजे पक्ष तुमचो सत्तेन आसा. हांगा कितें म्हणटा की ऑलरेडी आमकां सनद दिली आनी तुमकां सांगलें की आमचो मालकी हक्क आसा घराचेर. मागीर आनी परत आमकां कित्याक एप्लाय करता म्हणजे तांकां डावट आयला की ना ही सनद वॅलीड ना दिसता अशें बी कितें. ना तशें कांय ना. अशें जर जाका कोणाक दिसता न्हू जाल्यार तेंच्यांनी अवश्य आमकां तेंच्यांनी संपर्क करचो. आमचे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटा कडेन संपर्क करचो. आमी तांकां स्वता कितें तेंचे डावट्स आहा न्हू ते क्लियर करता न्हू. बेश्टे अनवॉन्टेड लूज अशें स्टेटमेंट केलें काय ना भितून ग्रामस्थ बेश्टे विस्कळीत जाता विचलीत जाता. म्हणून हांव खंयच्याय राजकीय नेत्याक आहा न्हू ताका डायरेक्ट हांव अशें सांगपाक सोदता की अशें लूज स्टेटमेंट करून ग्रामस्थांक बेश्टे बुसकळ्यान दवरूं नाकात. आबूज करूं नाका. सद्या कित्याक सरकार जे करता पळय आयज हे सगळ्यांच्या हिता खातीर करता. म्हजे घर योजना सुद्दां जी काडल्या सरकारान ही हितूनसून जास्तीन जास्त आमच्या गोमंतीक लोकांकूच तेजो फायदो जातलो. अशें म्हणटाले आयज विरोधक सुद्दां अशें म्हणटा की भायल्या लोकांक हेजो फायदो जातलो. जे लोक 2014 पयलीं हांगासर स्टेबल जाल्ले आहा त्या लोकांचेच अर्ज गृहीत धरतले न्हू. आतां कोमदाद आसा आपले 20 पॉयंट प्रोग्रामाची घरां आसा. गव्हर्मेंट लँडान आसलेली घरां आसा. ही सुद्दां घरां आहा ती अनऑथरायज म्हणून कोणूय डिक्लेअर करूंक शकता. एक तेंचेर जर सादी कंप्लेंट घालीत जाल्यार ते जालें. हो आतां ओवरऑल विशय होच आमी आयकलो CM प्रत्येक भाशणाक ती गजाल सांगता. हांगा फक्त प्रॉपर्टीचे आशिल्ले की इवॅक्यू प्रॉपर्टीचे कितें हे आशिल्ले ते तुमी सनसेट बरो दिसता फाटल्यान. करेक्ट सुंदर जागा आहा. तुमचे पयले आभार मानता तुमी हांगा येयले. आमचे सारको सनसेटूय दिसता हांगच्यान दिसपा पळोवपा मेळटा. सनसेट विथ आमदार. सो आतां ZPचे तुमकां टेन्शन काय ना दिसता. सभा बी जातल्यो पब्लीक मिटिंग्स बी जातली. आमचे डोर टू डोर आमी आतां सुरू करतले पण त्यान पयलीं आमी बूथ लेवलाच्यो ज्यो आमच्यो मिटिंगी आसता ह्यो ऑलमोस्ट आमी कंप्लीट जाल्लेले आहा बूथ लेवलाचेर. म्हणजे आमचे बूथ यंत्रणा जी आहा ती इंटॅक्ट आसता. सगळ्या आतांच इलेक्शनाकूच लागून ते कार्यरत जाता अशें कांय ना. आमचे जो आमचो हे आसता टच आसता बुथा कडेन तो एवरी टायम इट इज तुमचे प्रोग्राम चालूच आसता. आतां आतां म्हयन्याच्या म्हयन्याक आमी आतां जो नरेंद्र भाई मोदींचो जो प्रोग्राम पळयता त्या प्रोग्रामा मन की बातीच्या प्रोग्रामाचे आमी सरस आमी पर्सनली इनवॉल्वमेंट जावन हे करता सांगता बुथाच्या कार्यकर्त्यांक सांगता. ताका लागून आनी अन्य कार्यक्रम जे आसता आमचे उद्घाटना म्हणून आमचे कार्यक्रम म्हणून आमी सगळ्या कार्यकर्त्यांक इनवॉल्व करून सगळ्या घेता कामाक. ओके बरें. आतां एक लास्ट भितरली गजाल सांगा. प्रवीण जाटयो कितें म्हणटा सपोर्ट करता म्हणटा काय लास्ट वी नो ही वॉज इन MGP. हय. सो आतां तुमची युती आसा MGP बरोबर. हय आसा. आनी हो मतदारसंघ भाजपाक वता युतीच्या बरोबर.
सो उलयले बी ताजे कडेन की अजून काय उलोवप जावंक ना, पण आमकां सहकार्य सगळ्यांचे जे जे कोण आमकां सहकार्य करपाक जे इच्छा दाखयता न्हू त्यांच्या अवश्य आमी तांकां वेलकम करतलेच न्हू. आमकां सगळ्यांचोच सहकार्य जाय आनी जास्तीन जास्त मतां आमकां मेळोवपाचें आमचें एम आसतलें. आतां तो प्रवीण जर आपली इच्छा दाखयता जाल्यार अवश्य आमी तेजे कडेन वचून तेजे हेल्प मागतले आमी तेजे कडेन. तुमी वचून हांव मागतले मागतलो. ताणी इच्छा दाखोवपा रावतले ना. तशें न्हू, कशें आसता आमी एक प्रपोजल म्हणून धाडटलेच तेका न्हू, ओके काम आमकां कर म्हणून, आनी तेन्ना तेणें इच्छा दाखयल्यार आमकां सगळ्याक आमचे पक्षाचे नेते तेका उलो करूंक शकता, फोन करूंक शकता, मेळपाक शकता. देव बरें करूं तुमी. थँक्यू व्हेरी मच. देव बरें करूं. तुमच्या टिमीक सगळ्यांक आभार तुमचे. थँक्यू. तर हे आशिल्लो मये मतदारसंघातलो चोडण आनी मये हो झेडपी मतदारसंघ आनी आमी सकाळच्यान भोंवता ह्या मतदारसंघात वेगवेगळ्या पक्षां कडेन उलयले, वेगवेगळ्या पक्षांचे कॅन्डिडेटां कडेन उलयले आनी एक पल्स तुमच्या मुखार हाडटा. आनी आयच्या दिसा 2-3 गजाली लक्षांत दवरा. आमी जेन्ना आतां हें शूट करता तेन्ना भारतीय जनता पक्षाची सेकंड लिस्ट येवपाचें आसा, तें लिस्ट येतलें फाल्यां. दुसरें काँग्रेस पक्षाची सद्या मिटींग चल्ल्या, हे लायन जातलें काय ना तें डिसायड करपाचें आसा, तेंय कळटलें मातच्या वेळान. आनी सद्या कॅन्डिडेचर भरपाचो आज पयलो दीस आशिल्लो. सो आयच्यान एक्चुअल जिल्हा पंचायत इलेक्शन सुरू जाल्ल्या भशेन जाता, कारण प्रोसेस आनी प्रोसिजर सद्या सुरू जाता. तुमी पळयतात ही खाशेली कार्यावळ GNHOG ऑन ग्रावंड ऑन युअर फेवरेट चॅनल गोवा न्यूज. कीप वॉचिंग.